गोंयच्या धरणांनी येवपी उण्यात उणे 2 म्हयने पुरू इतलो उदका सांठव आसा अशी माहिती जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिली. पावसाळा सुरू जायसर उदकाची तूट भासूंची न्हय हाका लागून न्हंयचे उदक पंप करप, न्हंयचे वेवस्था आनी गाळ उपसप सारखे नियोजनबद्ध उपाय उपयोगी थायतले असो विस्वासूय तांणी दिला. सांगून दिसता अशें की आमचे सगळे डॅम्स धरणां जे आसात पळय न्ही ते मागीर साळावले आसूं, तिलारी आसूं किंवा चापोली इवन पंचवाडी सुद्दां अंजुणे ह्या डॅमांनी उदक आमकां कितलें जाय तितलें उदक आसा. आमी फाटले 4 वर्सांचो स्टेटमेंट हाडला. तर साळावली डॅम जे आसा पळय न्ही थंय उदक आमचे कडेन 40% आसा. उदक जें आसा पळय न्ही तें 40% आसा. हें जवळ जवळ 2 म्हयने पावूंक शकता. हें फाल्यांच्यान हें धरलें जर जायत आमी जाल्यार आमकां 2 म्हयने उदक मिनिमम देड सामको. आनी तशी काटकसर केली तर 2 म्हयने साळावलीचें उदक एंटायर सावथ गोवा पावूंक शकता. नंतर दुसरो प्रश्न येता तो अंजुणे. अंजुणे जे आसा पळय न्ही थंय आमचे कडेन 24% आसा उदक. 24% उदक आसा आनी 2.07 उदक आमी केन्ना सोदतात सद्याक. ते फाल्यांच्यान थोडेशें ते कमी करतले 1 तारखेच्यान, जेणे करून हें जें 1.5 म्हयन्या खातीर उदक आसा म्हणजे अंजुणे डॅमांत सद्याक आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. हें 1.5 म्हयन्याचें उदक आमी पावोवंक शकतले. पूण तातूंत आनी थोडी वाड करपाक लागून आमी 2.07 सोडटात पळय न्ही तें थोडेशें कमी करूंक पळयतात. सादारणशें 1.5 किंवा 1.6 इतलें क्युबिक्स उदक आमी शेतकऱ्यांक बागायती खातीर सोडटले. आमठाणे डॅम जो आसा पळय न्ही म्हणजे ताजी म्हायती तुमकां इज अ बॅलन्सिंग रिजर्वोयर. ताजें उदक जें आसा पळय न्ही तें आमच्यान जाय तेन्ना वाडोवपाक जाता, जाय तेन्ना कमी करपाक जाता. फाटल्या दिसान ताजी उदकाची लेवल कमी आशिल्ली आनी आतांय बी ती लेवल पळय न्ही 44 आसा. ती आमच्यांनी 60 पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण कशें आसा की ताका साळ न्हंयचें उदक जें आसा पळय शापोरा न्हंयचें आसा तें न्हंयचें उदक डायरेक्टली पंपींग करपाचें आनी थंय स्टोर करपाचें, जेणे करून एमर्जन्सी वेळार तें उदक आमी वापरूंक शकतात. आमच्या पर्वरी आनीक दुसरे प्लांटा खातीर. ताजे नंतर मागीर आयलें तें पंचवाडी जें आसा पळय न्ही तें आमचे कडेन 35% आसा. अशें एक वर्स आशिल्लें जेन्ना 14% आशिल्लें म्हणजे 2023 जेन्ना तो डॅम जवळ जवळ ड्राय जालो तेन्ना मागीर 27% आशिल्लें. पुरो आमचे कडेन ह्याच तारखेक 32% आशिल्लें. पुन्हा आमचे कडेन 32 पेक्षा 3 पॉयंट वाडल्यात म्हणजे 3% वाडला. 35 पॉयंट आमचे कडेन उदक आसा. आनी पंचवाडी डॅमाक आमकां तशें सादारणशें 1.5 म्हयनो उदकाची तरतूद आसा. आनी थंय आमकां दुसरे म्हणल्यार म्हयना कित्याक लागून आमकां साळावलीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें बोरये आमी वयर लिफ्ट करतात. ते आमी सादारणशें 7 MLD 8 MLD काडटात. ते आमच्यांनी 10 MLD काडपाक जाता शेवट्या खातीर. आनी पंचवाडीचें उदक जें आसा पळय एक्सक्लुझिवली पंचवाडी डॅमाचें तें आमकां आमच्यांनी फक्त पंचवाडी गांवा खातीर दवरपाक जाता. आनीक साळावलीचें जें उदक आमी काडटात ड्रॉ करतात तें आमकां फूल शेवड्या खातीर आनी अर्दे बोरये खातीर वापरूंक जाता. ते एकंदरीत उदका संबंदी सांगपाचें म्हटल्यार की आमकां चिंता करपाची गरज ना. उदक आमकां सफिशियंट आसा, 1.5 म्हयने पर्यंत पावूंक शकता. हो एक भाग जालो. आतां हे उदकाचें जें आसा पळय न्ही दर वर्सा अशें एप्रील मे म्हयनो जालो की सगळ्यांचें लक्ष हें आसता. आनी म्हणून म्हाका सांगून दिसता तें अशें की फुडल्या वर्साक चड करून 100% जातलें. डॅमाक उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतलें स्टॉक. ताका उपाय सांगता तुमकां कितें केलो म्हणटा. आमी कुशावती न्हंयचें उदक लिफ्ट करपाक केलां. तें फाल्यां मेच्या 30 तारखेक तें कमिशन जातलें. तें कमिशन तशें जालें की दवर्ले साकून उदक जें आमी हांगा वेर्णा हाडटात सादारणशें 30 MLD ते 30च्या बदला आमच्यांनी 40 उदक हाडपा जातलें MLD हाडपा जातलें थंय दवर्लेच्यान वेर्णा. पूण हें उदक आसतलें कुशावती न्हंयचें. जें कुशावती न्हंयचें उदक आमी फक्त मे म्हयन्याक 15 दिसा काडटाले. बाकी सगळें उदक तें दर्या वतालें. सुदैवान थंयच्या लोकांनी सहकार्य केलें, थंयचे MLA वगैरे तांणी सगळ्यांनी सहकार्य केलें आनी थंय बॅरेज म्हणजे तशी बॅरेज बांदून आमी पूण पंप हावस जे आहा पळय न्ही आनी पंपींग सिस्टम जे आमी वाडयल्या
आनी ताजें उदक आमकां भरपूर म्हणजे 30 ml 40 ml आमकां काडपाक मेळटा. तें काडलें म्हणटरी सालावली डॅमाच्यान आमी डेली उदक सोडटाले, डेली जे रावंड द इयर म्हणटात 365 days. कित्याक लागून वेर्णा उदक जाय म्हणून. पण आमी डॅमार सोडटाले 60 आनी आमकां हांगसर मेळटाले 30. म्हणजे 30 मेळपाक जाय म्हणून 60 आमी सोडटाले. म्हणजे फुडल्या वर्साच्यान आमकां आमी आमचो हें जसो जालो सप्टेंबर तसो जालो, आमकां सालावलीचें उदक हांगा पर्यंत येवपाचें, दवर्ली येवपाचें बंद केलें. तें बंद केलें म्हणजे 60 ml हें उरलेंच न्ही. आनी कुशावतचें उदक आमी लिफ्ट करताले पळय न्ही, तें आमी केन्ना सोडटाले. आनी कुशावती म्हणजे केपेंच्यान तें उदक दवर्ली येतलें आनी दवर्लीच्यान पंपींग करून मागीर वेर्णा येतलें. म्हणजे तितलो स्टोरेज जो आसा पळय न्ही तो सालावली डॅमाचेर वाडटलो. शिवाय अजून एक स्कीम आमी घेवपाक पळयता ती म्हणल्यार मॉडर्नायजेशन. मॉडर्नायजेशन म्हणल्यार कितें, जे जाग्यार शक्य आसा थंय पायपान उदक आनी पंपान उदक दिवप. आतां जाता कितें, एकदां गेट ओपन केली की केन्ना तें उदक व्हांवत रावता आनी ताका सहसा बंधन आसना. मागीर 24 वरां तें उदक वता. पूण आमी सर्टन लेवल पर्यंत म्हणजे आमी स्टडी करपाक सांगल्या 0 to 5 kilometers कितली शेतकरी आसात आनी त्या शेतकऱ्यांची कितली एरिया आसता आनी कितलें उदक जाय. तशेंच मागीर 6 kilometer धरून ते 10 kilometer कितले शेतकरी आसात आनी कितलें उदक तांकां लागतलें. ताजे नंतर मागीर 11 ते 15 kilometer कितले शेतकरी आसात, कितलें उदक लागतलें. जाल्यार जाता अशें आमी इरिगेशन म्हणटात आनी एक सुरवातीक जी गेट ओपन करतात आनी 8 आनी 9 क्युमेक सोडटात पळय न्ही तें थ्रू आवट चालू आसा. म्हणजे टेल एंडाक जें आसा पळय न्ही शेतकरी चड करून सालसेतीन बीन शेत चड रोयनात आनी चुकून थोडे आसतात. म्हणजे चुकून जे थोडे रोवपी आसात, बागायती करपी आसात, तांकां आमी पायपलायन थोडी घातली जर जाय जाल्यार तांकां पंपान उदक दिवपाक मेळटा. म्हणजे जातलें अशें की आमची डॅमाची स्टोरेज आमी प्रोटेक्ट करतले आनी जे जाग्यार शेतकऱ्यांक खरी गरज आसा थंय आमी काही ठिकाणी पंपान आनी पायपान आमी उदक दिवंक शकतले. आतां पर्यंत आमचे कडेन सिस्टम जे आसा पळय सगळे कडेन हाफ रावंड पायप, जे शेतां भितर जे आसा पळय न्ही ते हाफ रावंड पायप आमी घातिल्ले आसात. काही ठिकाणी मोडल्यात पूण काही ठिकाणी जे चलतात पळय न्ही तें उदक वचत रावता. म्हणजे आमी शेतकऱ्यां भितर जागृताय हाडपाक जाय की मॉडर्न मेथड ऑफ इरिगेशन, स्प्रिंकल सिस्टम वगैरे वगैरे काही शेतकऱ्यांनी वापरले ना अशें न्ही. पूण चड करून शेती खातीर, भात शेती खातीर उदक जे आमी सोडून दवरतात म्हणजे कुणग्याचे कुणग्यो शेताचे शेत सारकें उदकान उफाट भरून वता पळय न्ही तें जावपाक दिवपाक जायना. तातूंतल्यान पीक सामकी बरी येता अशें आसना. उलट मुळाक जर चड उदक आसना जर जाय जाल्यार रॉक जे आसा पळय न्ही तें बिगडटा. तर दोन कडेन ही पद्दत आमी घेवपाक केली आसा मॉडर्नायजेशन. एक आमचे अंजुना हांवें जशें आतां सालावली सांगलां तशेंच अंजुनाचें उदक जें आसा पळय न्ही तेंय बी आमी तशेंच सेव करूंक पळयतले जेणे करून फुडल्या वर्साक सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबराच्यान कंट्रोल कशें केलें शेतकऱ्यांक जाय शेतकऱ्यांक मेळटलेंच उदक, हातूंत दुबावूच ना. पूण त्या बरोबर आमी डॅमा भितर उदक स्टोर करून दवरूंक शकतले. हें हांव फुडल्या वर्साच्यान करूंक पळयतां. कारण एक स्कीम आमकां पास जाल्ली आसा मॉडर्नायजेशनाची, ती मुखाल्ले 1 म्हयन्या 2 म्हयन्याक आमी टेंडर करतात आनी तें काम सुरू जातलें. चड करून आमच्या अंजुना सालावलीची बी त्याच लायनीचेर आमी काम करपाक केल्लें आसा जेणे करून तें उदक आमकां हांगा मेळटलें, खंय मेळटलें, एंटायर सावथाक मेळटलें. तिसरी गजाल म्हणजे नदरेक जी आयल्या ती म्हटल्यार अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही तातूंत सिल्टेशन खूब जाल्लें आसा. हें सिल्टेशन काडपा संबंदी आमी टेंडर एक्सप्लोर करतात. तें जर सिल्टेशन काडलें जर जाय जाल्यार कमीत कमी 30 दिसांची उदकाची स्टोरेज आनी वाडटा. कारण थंय इतल्या वर्सांचो भरपूर गाळ जो आसा पळय तो असो गाळ सालावली डॅमाक ना पूण ह्या डॅमाचेर आसा, अंजुना डॅमाक आसा. तर अंजुना डॅमाचे गाळ जो आसा तो आमी काडपाक पळयतात. तो ऑप्शनाचेर काडटले आमी आनी तो काडलो म्हणटरी आमकां सादारणशे 30 दिसांची स्टोरेज आनी वाडूंक शकता. म्हाका सोमाराक सारको डिटेल रिपोर्ट येतलो की कितलो क्वांटम आमी काडचो पडटलो आनी हो न्हंयतलो गाळ, त्यामुळे तो शेतकरी वापरूं शकता. म्हणजे अशें कोणी बागायतदार वगैरे आहा ते वापरूं शकतले. तर ताजें ऑप्शन कोण घेतलें पळोवपाचें मागीर. आनी तो काडलो जर जायत हांवें सांगलां तशें आमकां उदकाची स्टोरेज आनीक अंजुना डॅमाक वाडटली. दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही हाजे मागीर नंतर